सावंत सरकारचे सध्याचे बरेचसे मंत्रिमंडळ अनफिट रिशफल जावंक जाय म्हूण मायकलूच उलयता. Dr. Pramod Sawant has to take all measures for reshuffle plus some ministers who are non-performing. हे जावपाकूच जाय कित्याक हिंगासर हे ना म्हणजे वी आर हियर टू परफॉर्म. आमचो टर्म जो उरला 1 year 6 months. करेक्शन म्हणटा पळय ते जावपाकूच जाय आनी एफिशियंट मनीस जो तर तुजे कडेन आहा इन द You agree that this cabinet suffers from talent deficit? Yes, I fully agree to that. And Honorable Chief Minister and our party, as the new president in law, will take the right decision at the right time. And the right time will not be at the end, it will be very soon. And they have to take this They have decision. to take. विजय मायकल प्रुडंटाच्या ब्रेक ओव्हरात हेड ऑन. अनेक एक हांव एक्झाम्पल दिता. बाब विजयाक आमी अनेक प्रपोजल आतां घालीत दर 2 म्हयन्यांनी फुडें की बाबा तुका आमी परतून मंत्री म्हणून हिंगा घेता, बरें पोझिशन दिता. तेजे कितें आहा आतां डिसिजन सांग. आतांच कळो न्ही गोंयच्या लोकांक आतां कळो न्ही. इतली ओपन जर प्रपोजल दिता हांव आनी मदीं पडना तूं सांग. एक म्हणल्यार पयलें मायकलाक हांव तसो मानता. तो सारको क्लियर सांगता की दे आर सिटींग टू डील. ताका जर दिसता की म्हजो असलो स्वाभिमानी मनीस तूं जे आतां यू कॅन हायर एंड फायर एट एनी टायम. आय एम नॉट देअर फॉर हायरींग एंड फायरिंग फर्स्ट. सेकंडली BJP म्हणटा ती आमकां आतां यू कॅनॉट टच BJP विथ अ बार्ज पोल. गोंयची BJP आनी सेंट्रल BJP नेवर कम इन विथ द BJP दीस गव्हर्मेंट and I will never have anything to do with them. I am a man. See, one thing I'll be very clear. Yeah, I think. See, entire Goa is listening to this now. I think that not only Michael Lobo or this Pramod Sawant, somebody much bigger than them also will not even have the guts to approach me. ब्युरो रिपोर्ट प्रुडंट.